भूतानी प्रकल्प विरोधात उपोषणाक बशिल्ले आदले सरपंच प्रेमानंद नायक शौचालयात खातना आनी सोरोप इतनाचो व्हिडिओ उक्ताडार हाडला. फाटले स दीस उपोषण करपाचें नाटक करून गोंयच्या जनतेची फटवणूक केल्या तेन्ना ह्या मनशाचेर खर कारवाय करची अशी मागणी साकवाळेच्या आदल्या सरपंचान केल्या. ह्या मनशाकूय बेगां वा पोटलो जाय आसतलो म्हणून ही सगळीं नाटकां केल्या. मात सत्य परिस्थिती कितें आसा ते सगळ्या गोंयाक कळूं न्ही म्हणून तांणी तांचो टॉयलेटींत खातनाचो व्हिडिओ प्रेसामुखार हाडलो. जो प्रेमानंद नायक बसला उपोषणाक आमी तेका एक्सपोज करता कितें आमचे कडेन एक व्हिडियो मेळ्ळा आमकां आनी त्या व्हिडियोच्या हेतूर तो जो उपोशण करता तेका कितें म्हणटा की तो म्हटल्यार फक्त उदीक पितलो आनी कितेंच खावचो ना पूण आमचे कडेन एक व्हिडियो आसा तेच्या भितर तो एक्सपोज जाता आनी तेच्या भितर तो अंडास रोल खाताना आनी अल्कोहोल कंज्यूम करताना एक्सपोज जाता तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की असल्या मनशाचेर विश्वास दवरपाचो न्हू आनी ताका सांगता की तो आतांच्या आतां जेन्ना व्हिडियो जो व्हायरल जातलो तेन्ना इमिजिएटली तेणें तो आपलें जें उपोशण आसा तें बंद करपाचें. तशेंच हांव आनी सांगूंक सोदतां हांव सीएमाक सांगता की तेजेर एक्शन घेवपाकच जाय. कित्याक एक्शन घेवपाक जाय की तूं लोकांक फटयता तेणें लोकांक सगळ्या गोंयच्या लोकांक फटयलेलें आसा. जो मनीस आमकां पयलींच खबर आसलो की तो मनीस कितें करतलो तो कित्याक तो मनीस एक असो मनीस आसा की ताका फकत कितें तरी जाय कितें तरी मेळटलें ह्या इंटेन्शनान ते बसलेले आनी ताका ते दुसरे सपोर्ट करता तेजे वागणी तेंकांय एकूच इंटेन्शन आसा की कितें ना कितें तेंकां पोटल्या खातीर तो म्हणटा न्हू नारायण नायक पोटलो बेगा बेगा ताका बी बेगा जाय तेच्या खातीर ते उपोश ते एकामेकाक सपोर्ट करता. ताका लागून हांव म्हणटालो हांव वोटींग फेवर करून आनी एगेन्स्ट करून हे मनीस पळय न्ही सांगता आपणें बंद केलें आपणें बंद केलें हो फेवर आसलो प्रेमानंद नायक म्हणटा फेवर आसलो दिवपाक. आतां तो उपाचो बोल फक्त पयशांक लागून नाटकां तेगेली तेज्यान आल्कोहोल नासतना जायना बाबा संजयान पळय हे फोटो धाडले पळय दाखयले पळय ते हे प्रूफ दाखय दी पळय म्हणटकच हांव कितें म्हणटा येतले मोर्चे आतां हे पळय लिडर येयलो पळय न्ही हे पळय एमएलए फाटीचे येयले पळय न्ही तेणें हेजेर नदर मारपाक जाय. तुमी कितें खंयच्याय एलिगेशनां येताय तुमी तुमगे गांव सांबाळपाक तुमगे गांव बरो सांबाळा मागीर दुसरे गांवां ये बेश्टे एलिगेशन करनाका येतले मनशां तुमी सपोर्ट करताय. कितें जाता गांवासी प्रोजेक्ट हे म्हणजे जो गांवपण जें आसा तें गांवांत उरना ताका लागून ह्या प्रोजेक्टाक आमचो ओपोज आशिल्लो पयलीं सावन. पूण जालें कितें आसा आतां जे मनीस हो प्रोजेक्ट बंद करपाक जे स्टार्टींग पयलीं भायर सरले त्या मनशाचो बॅकग्रावंड जेन्ना आमी पळयलो आनी पयलीं एक्सपिरियन्सा प्रमाणे हे जे मनीस आयज फुडें जाल्यात तेंकां ह्या फुडें आमी प्रोजेक्टाक लागून खूब सपोर्ट केल्लो म्हणजे हे प्रोजेक्ट बंद बीन उडोवपाक तेन्ना आमी पळयलें जेन्ना आमी हांकां सपोर्ट केलो तेन्ना तेणी खंय तरी आपलें हीत साधून हेणी आमकां थंय सोडून हे फाटल्यान सरले मनीस ताका लागून हे पावटी ते मनशां वांगडा खंय तरी ह्या प्रोजेक्टाक लागून आमी फुडें सरप हें खंय तरी आमी आमकां रायट दिसोना ताका लागून आमी खंय तरी फाटल्यान रावले. पूण हेजो अर्थ हें जायना की आमकां हो प्रोजेक्ट जायो आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.